पांडुरंग सरांचो भुरग्यांक संगीत शिकोवपाक खूब मोठो वांटो आसा. तेजे आमी सुद्दां आमचे सुद्दां पांडुरंग सर गुरू आनी सतत आमी तेंचे ऋणी आसतले. तुमकां खूब खूब शुभेच्छा, तुमकां खूब दीर्घ आयुश्य लाभो ही आमची प्रार्थना. म्हाका सर तुमकां व्यक्त करूं शकता. माझे आपले मान्यवर रमेश संडेकर, आमचे दोस्त सूर्यकांत भाटलेकर, मनस्कर, विद्यार्थी देवेंद्र भटजी, आमचे गिरीधर, आमचे दोस्त तुळशीदास, रामाभाई, संतोषचारी आणि खूप पूजनीय असे रामा वळणकर हे यांच्याबरोबर तो म्हजो आयज सत्कार जाला तो म्हाका खूब खोशी भरली उतरां चडना म्हणून. पण एक सांगपाचें दिसता की रामू आमचे बाबा आसा ते म्हाका 8 वर्सां पयलीं सांगी म्हाका तुजो तांबडे बद्दल सत्कार करपाचो. 8 वर्सां पयलीं ते म्हाका सांगी. पूण हांव न्हू कळून देवान कशें घडोवन हाडलां कितें हाडलां कशें हांव न्हू कळून, परंतु तेजे इच्छे प्रमाणे आयज म्हजो सत्कार जाला आनी खूब खोशी जाली म्हाका. कलाकार कला मंच हेंचेय सुद्दां योगदान खूब मोलाचें आसा. ह्या फुडें सुद्दां ते काही गोष्टी करतले बऱ्यो बऱ्यो अशेंच आमचे सारके कलाकारांक एक दाव दितले, फुडें हाडटले आनी जाण करून दितले की बाबा वयल्यान कितें तरी आसा, वयल्यान कितें तरी घडटा. आनी तांकांय एक म्हजी इच्छा आसा की तेंच्यांनी ह्या फुडें हाडचें. पूण तेज्या वयल्यान वयल्याचे जे पळय कलाकार आसा ते संगीत क्षेत्रांतूच न्हू बाकीच्या आनी खुबशे क्षेत्रांनी फुडें फुडें आसा तांकां सुद्दां तुमी तेंको दिवचो आनी अशेंच तेंचे सत्कार थोडे घडोवन हाडचे. आनी तांकां म्हाका खुबशे उमेद जावन कलाकार कला मंचाचे खूब खूब आभारी आसा हांव आसा. त्यामुळे हो म्हजो पयलो सत्कार करून घेवचो की ना घेवचो तेजेर आमचे म्हाजे भावाचे खूब फाटीं फुडें येताले. तरी पूण शेवटी मागीर तेंचे एका मान दिवन हांव येयलो तेन्ना बरें दिसलें. ह्या कलाकार कला मंचान म्हाजे कडेन म्हाका खूब हेंचे कडसून अपेक्षा आसा की ह्या फावटी ते बरें बरें करतले. त्याच प्रमाणे सांगपाचें हे मेन म्हणजे म्हाजे जे विद्यार्थी जे आसा विद्यार्थीगण ते ह्या फावटी सगळ्यांक दिसता ते म्हाका पळय काडटा तेन्ना म्हाका आनी खूब उमेद येता. कारण वयल्या दिसता ती सगळें म्हाजेच विद्यार्थी म्हाका तयारी सांगूं ना 2 शब्द सांगू म्हणून हांव तयारी करून येवंक ना. तरी वेड्या वेगळ्या उलयलो तेन्ना माफ करा आनी तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेय सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू.